Welcome to the Garden of Glory. तेर्साच्या मागण्यांचो झेलो. मंगळार दुखीचे गूट 21 ऑक्टोबर 2025. सुरवातेचीं उतरां. तुमच्या जिवितांत गिरेस्तकायेची आशा धरूं नाकात आनी तुमचे कडेन आसा तितल्यानूच धादोशी जायात, कित्याक खुद देवान अशें सांगलां, हांव तुका केन्नाच सोडचो ना आनी सांडचोय नाय. हेब्रेव 13:5. देवान आमकां जायत्या देण्यांनी भरल्यांत. ह्या देण्या वरवीं आमी धादोशी जिवीत जियोंक ह्या तेर्साच्या मागण्यांतल्यान कृपा मागुया. पवित्र कुर्साचे कुर्वेन निवार आमकां आमच्या देवा, आमच्या दुस्मानांतली, बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी, आमेन. सतमानता देवाक, सोर पदवेदार बापाक, सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक, ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्यांक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवीं सांबावलो, आंकवार मारयेतांय जल्मलो, पोंच प्लेताकाल ताणें कोश सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तावन जिव्यां आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सोबेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासनाचें जिवीत. आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशीं आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलीं आमकां निवार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजें थंय आसा, अस्तुऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजें थंय आसा, अस्तुऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजें थंय आसा, अस्तुऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदीं आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. पयलो गूट. सोमी जेजू गेत्सेमनी मोळयांत आमच्या पातकां पासत रगत हुमेता आनी बापाची खोशी मानून घेता. देवाचें उतर. संवसारांत येताना कितें आमी घेवन आयल्या? कांयच न्हय. संवसार सोडून वेताना कितें तरी आमी घेवन वेतोल्या? कांयच न्हय. म्हणटच आमकां जेवंक खावंक आनी न्हेसूंक पांगरूंक आसल्यार इतल्यान आमी धादोशी जावचें. तिमोताक पयलें पत्र 6:7 आनी 8. मागणें. दर दिसा देव आमकां गरजेचें जेवण, न्हेसून पांगरूंक आसरो फावो करता. थोड्या भावा भयणींक हें फावो जायना. आमचे लागीं घडटा ते भाशेन आमी तांकां आदार करूंक कृपा मागुया. आमचे बाप्पा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशीं आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजें थंय आसा, अस्तुऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सर्वेस्पर तुजें तांय आसा, उस्तऱ्यां भितर तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा बापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सर्वेस्पर तुजें तांय आसा, उस्तऱ्यां भितर तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सर्वेस्पर तुजें तांय आसा, उस्तऱ्यां भितर तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सर्वेस्पर तुजें तांय आसा, उस्तऱ्यां भितर तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सर्वेस्पर तुजें तांय आसा, उस्तऱ्यां मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सर्वेस्पर तुजें तांय आसा, उस्तऱ्यां भितर तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सर्वेस्पर तुजें तांय आसा, उस्तऱ्यां भितर तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सर्वेस्पर तुजें तांय आसा, उस्तऱ्यां भितर तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सर्वेस्पर तुजें तांय आसा, उस्तऱ्यां भितर तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या जेजू, बोगोस आमकां, निवार आमकां हेमकोंडांतल्या उज्यांतली, सगळ्या ओतम्यांक सोर्गार होर, उदीक करून चड गरज आसलोल्यांक. दुसरो गूट. पिलाताच्या राजांगणांत सोमी जेजूचेर जेरबोंद मारतात. देवाचें उतर. म्हाका कितें उणें जालें म्हूण हांव अशें सांगिना, कित्याक म्हजे लागीं आसा तितल्यानूच सदां दादोशी आसूंक हांव शिकलां. गरजेच्यो वस्तू नासतना ओ गरज त्यावून अदीक आसून जियोवचो म्हाका अणभव आसा. खंयसरूय आनी कसलेय परिस्थितींत जियोवचो गूट हांव शिकलां. उपाशी रावंक ओ पोटभर जेवंक खावंक, सुबामपणांत ओ लाचारपणांत जियोवंक कित्याकूय हांव तयार. फिलिपकारांचें पत्र ओवेसवर 4 ओळी 11 आनी 12. मागणें. आमच्या जिवितांत आमकां उणें पडटा तेन्ना वो उणें दिसता तेन्ना आमी निराशी जायना जावंक, पूण देवाचेर भावार्थ दवरून त्या परिस्थितीक फुडो करूंक कृपा मागुया. आमचे बाप्पा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सर्वेस्पर तुजें तांय आसा, उस्तऱ्यां भितर तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सर्वेस्पर तुजें तांय आसा, उस्तऱ्यां भितर तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा बापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले, सर्वेस्पर तुजें तांय आसा, अस्तुऱ्यां भितर तूं सदोव आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले, सर्वेस्पर तुजें तांय आसा, अस्तुऱ्यां भितर तूं सदोव आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले, सर्वेस्पर तुजें तांय आसा, अस्तुऱ्यां भितर तूं सदोव आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले, सर्वेस्पर तुजें तांय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सदोव आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले, सर्वेस्पर तुजें तांय आसा, अस्तुऱ्यां भितर तूं सदोव आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले, सर्वेस्पर तुजें तांय आसा, अस्तुऱ्यां भितर तूं सदोव आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले, सर्वेस्पर तुजें तांय आसा, अस्तुऱ्यां भितर तूं सदोव आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले, सर्वेस्पर तुजें तांय आसा, अस्तुऱ्यां भितर तूं सदोव आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या जेजू, बोगोस आमकां, निवार आमकां हेमकोंडांतल्या उज्यांतली सगळ्या ओतम्यांक सोर्गार होर, उदीक करून चड गरज आसलोल्यांक. तिसरो गूट. सोमी जेजूच्या मोस्तोकार कांट्यांचो मुकूट घालतात. देवाचें उतर. मागीर ताणें तांकां सांगलें, चोत्राय धरात आनी दोन ग्रेस्तकायेची आशा सारकीच सोडून दियात, कित्याक कोणाक पुस्कोळ गिरेस्तकाय आसलीय जाल्यार तांचें जिवीत तिचेर धरलोलें ना. लूक ओवेस्वर 12 ओळ 15. मागणें. गिरेस्तकायेक लागून जायतीं झगडीं आमच्या कुटुंबांनी घडटात. आमचे लागीं आसून पासून सुसेग नासतना जेवचे बदलेक चड ओ थोडे आमचे लागीं आसूं ओ आमकां चड ओ उणें मेळूं, दादोशी जिवीत जिवंक कृपा मागुया. आमचे बाप्पा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले, सर्वेस्पर तुजें तांय आसा, अस्तुऱ्यां भितर तूं सदोव आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले, सर्वेस्पर तुजें तांय आसा, अस्तुऱ्यां भितर तूं सदोव आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आमा बापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले, सर्वेस्पर तुजें तांय आसा, अस्तुऱ्यां भितर तूं सदोव आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले, सर्वेस्पर तुजें तांय आसा, अस्तुऱ्यां भितर तूं सदोव आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुज्या तांय आसा अस्तुऱ्यां भितर तूं सदोव आनी सदो तुजो पूत जेजू। भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुज्या तांय आसा अस्तुऱ्यां मदें तूं सदोव आनी सदो तुजो पूत जेजू। भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुज्या तांय आसा अस्तुऱ्यां भितर तूं सदोव आनी सदो तुजो पूत जेजू। भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुज्या तांय आसा अस्तुऱ्यां भितर तूं सदोव आनी सदो तुजो पूत जेजू। भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुज्या तांय आसा अस्तुऱ्यां भितर तूं सदोव आनी सदो तुजो पूत जेजू। भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुज्या तांय आसा अस्तुऱ्यां भितर तूं सदोव आनी सदो तुजो पूत जेजू। भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन। ओ म्हज्या जेजू बोगोस आमकां निवार आमकां हेमकोंडांतल्या उज्यांतली सगळ्या ओतम्यांक सोर्गार होर उदीक करून चड गरज आसलोल्यांक। चवथो गूट। सोमी जेजू खुरीस घेवन कालवार पोरवो चोडटा। जण एकल्याक देवान एक खेरीत ओरगुण दिल्लो आसा तर बरे कारभारी कशे ह्या वेगवेगळ्या ओरगुणाचो उपयोग करून एकामेकाची चाकरी करात। पेद्रूचें पयलें पत्र ओवेस्वर 4 ओळ 10। मागणें। देवान दुसऱ्यांक चड दिलां आनी म्हाका थोडें दिलां। देवान दुसऱ्यांक चड ओरगुण दिल्यात आनी म्हाका थोडे दिल्यात। अशे तरेन दुसऱ्या सवें आमकां आनी आमच्या भुरग्यांक सोर करिना जावंक कृपा मागुया। आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं। आमचो दिसपट्टो गिराज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार आमेन। नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजें तांय आसा अस्तुऱ्यां भितर तूं सदोव आनी सदो तुजो पूत जेजू। भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजें तांय आसा अस्तुऱ्यां भितर तूं सदोव आनी सदो तुजो पूत जेजू। भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमा बापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजें तांय आसा अस्तुऱ्यां भितर तूं सदोव आनी सदो तुजो पूत जेजू। भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजें तांय आसा अस्तुऱ्यां भितर तूं सदोव आनी सदो तुजो पूत जेजू। भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजें तांय आसा अस्तुऱ्यां भितर तूं सदोव आनी सदो तुजो पूत जेजू। भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजें तांय आसा अस्तुऱ्यां मदें तूं सदोव आनी सदो तुजो पूत जेजू। भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजें तांय आसा अस्तुऱ्यां भितर तूं सदोव आनी सदो तुजो पूत जेजू। भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। नमान मरे कृपेन भरलोले सर्वेस्पर तुजे तांय आसा, अस्तुऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू। भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार। आमेन। नमान मरे कृपेन भरलोले सर्वेस्पर तुजे तांय आसा, अस्तुऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू। भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार। आमेन। नमान मरे कृपेन भरलोले सर्वेस्पर तुजे तांय आसा, अस्तुऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू। भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार। आमेन। मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सदां सदां काल। आमेन। ओ म्हज्या जेजू, बोगोस आमकां, निवार आमकां हेमकोंडांतल्या उज्यांतली सगळ्या ओतम्यांक सोर्गार होर, उदीक करून चड गरज आसलोल्यांक। पांचवो गूट। सगळ्यांक जिवीत दिवचे खातीर सोमी जेजू खुर्सार मोरता। देवाचें उतर। स्वार्थी आशेन कांयच करूं नाकात, सुकी बोडाय करूं नाकात, पूण खालतेपणान दुसरी तुमचे म्हूण ओरती म्हूण धरात। आपापल्या फायद्याचें कितें तें पळयोवं नाकात, पूण दुसऱ्यांक कितें फायद्याक पडटलें तें पळयात। फिलिपकारांचें पत्र ओवेसवर 2 ओळी 3 आनी 4। मागणें। देवान आमकां दिल्ली देणी आमच्या आनी दुसऱ्यांच्या बरेपणा पासत वापरूंक आमकां कृपा मागुया। आमचे बाप्पा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं। आमचो दिसपट्टो गिराज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार। आमेन। नमान मरे कृपेन भरलोले सर्वेस्पर तुजे तांय आसा, अस्तुऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू। भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार। आमेन। नमान मरे कृपेन भरलोले सर्वेस्पर तुजे तांय आसा, अस्तुऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू। भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आमा बापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार। आमेन। नमान मरे कृपेन भरलोले सर्वेस्पर तुजे तांय आसा, अस्तुऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू। भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार। आमेन। नमान मरे कृपेन भरलोले सर्वेस्पर तुजे तांय आसा, अस्तुऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू। भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार। आमेन। नमान मरे कृपेन भरलोले सर्वेस्पर तुजे तांय आसा, अस्तुऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू। भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार। आमेन। नमान मरे कृपेन भरलोले सर्वेस्पर तुजे तांय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू। भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार। आमेन। नमान मरे कृपेन भरलोले सर्वेस्पर तुजे तांय आसा, अस्तुऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू। भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार। आमेन। नमान मरे कृपेन भरलोले सर्वेस्पर तुजे तांय आसा, अस्तुऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू। भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार। आमेन। नमान मरे कृपेन भरलोले सर्वेस्पर तुजे तांय आसा, अस्तुऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू। भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार। आमेन। नमान मरे कृपेन भरलोले सर्वेस्पर तुजे तांय आसा, अस्तुऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू। भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार। आमेन। मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या जेजू, बोगोस आमकां, निवार आमकां हेमकोंडांतल्या उज्यांतली सगळ्या ओत्म्यांक सोर्गार होर, उदीक करून चड गरज आसलोल्यांक. सायबिणीची लातीन ओ सायबिणीची स्तुती माळा. सर्वेस्वरा देवा, आमची काकलूत कोर. क्रिस्ता सोम्या, आमची काकलूत कोर. सर्वेस्वरा देवा, आमची काकलूत कोर. क्रिस्ता सोम्या, आमकां आयक. क्रिस्ता सोम्या, दयेन आमकां आयक. देवा सोर्गींच्या बापा, आमची काकलूत कोर. देवा पुत्रा संवसाराच्या सोडवणदारा, आमची काकलूत कोर. देवा पवित्र आत्म्या, आमची काकलूत कोर. पवित्र त्रित्वे एकल्याच देवा, आमची काकलूत कोर. भाग्यवंती मारिये, आमचे पासून माग. भाग्यवंती देवाचे माई, आमचे पासून माग. भाग्यवंती आंकवारीचे आंकवारी, आमचे पासून माग. क्रिस्ताचे माई, आमचे पासून माग. पवित्र सोबेचे माई, आमचे पासून माग. काकलुतीचे माई, आमचे पासून माग. देव कृपेचे माई, आमचे पासून माग. भोरवाशाचे माई, आमचे पासून माग. भोव नितोळ माई, आमचे पासत माग. भोव निर्मोळ माई, आमचे पासून माग. भोस्टोव नासलोले माई, आमचे पासत माग. खोत लागूंक नासलोले माई, आमचे पासून माग. मोगाळ माई, आमचे पासून माग. ओजापांचे माई, आमचे पासून माग. बोरे बुद्धीचे माई, आमचे पासून माग. रचणाराचे माई, आमचे पासून माग. सोडवणदाराचे माई, आमचे पासून माग. भोव शाणे आंकवारी, आमचे पासून माग. मान फावो आसलोले आंकवारी, आमचे पासून माग. ओनून फावो आसलोले आंकवारी, आमचे पासून माग. पदवेदार आंकवारी, आमचे पासून माग. काकलुसार आंकवारी, आमचे पासून माग. विस्वाशी आंकवारी, आमचे पासून माग. निटायेच्या आरशा, आमचे पासून माग. जाणवायेच्या ठिकाणा, आमचे पासून माग. आमच्या संतोषाच्या प्रस्तावा, आमचे पासून माग. देव कृपेच्या आयदोना, आमचे पासून माग. मानाच्या आयदोना, आमचे पासून माग. उत्तम देवासावांच्या आयदोना, आमचे पासून माग. गुटाच्या रोजा, आमचे पासून माग. दाविदाचे तोरी, आमचे पासून माग. मार्फींचे तोरी, आमचे पासून माग. भांगाराच्या घोरा, आमचे पासून माग. एकवटाच्या आर्का, आमचे पासून माग. सोर्गींच्या दारवंट्या, आमचे पासून माग. फांतेवेल्या नोकेत्रा, आमचे पासून माग. पिडेवंताचे बोलायकी, आमचे पासून माग. पातक्यांच्या आसऱ्या, आमचे पासून माग. परदेशांच्या समाधाना, आमचे पासून माग. क्रिस्तावांच्या आलाशिऱ्या, आमचे पासून माग. दुखेस्तांचे बुजवणदारे, आमचे पासून माग. बोडव्यांचे राणी, आमचे पासून माग. पात्रियार्कांचे राणये, आमचे पासून माग. प्रोफेतांचे राणये, आमचे पासून माग. आपोस्तलांचे राणये, आमचे पासून माग. मार्तिरांचे राणये, आमचे पासून माग. कॉन्फेसोरांचे राणये, आमचे पासून माग. आंकवारेचे राणये, आमचे पासून माग. सगळ्या भोक्तांचे राणये, आमचे पासून माग. सोयंबाच्या खोताविणे कोर्ब सांबावलोले राणये, आमचे पासून माग. कुडी ओतम्या सयत सोर्गार वेलेले राणये, आमचे पासून माग. हो पवित्र रुजायेचे राणये, आमचे पासून माग. सवसकायेचे राणये, आमचे पासून माग. देवाचे शेळये संवसाराची पातकां काडटले, आमकां बोगोस सायबा. देवाचे शेळये संवसाराची पातकां काडटले, दयेन आमकां आयक सायबा. देवाचे शेळये संवसाराची पातकां काडटले, आमची काकलूत कर. नोमान राणये, काकलुतीचे माये, तूंच गे आमचें जिवीत अमृत आनी भरवासो. आमी पोरदेशी येवेचीं बाळकां तुका उलो मारता. ह्या दुखाच्या कोणांत सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ शरातिणी तुजी काकलुतीची नदर घाल. तूं कोनवाळे आनी मोगाळ दुलोब आंकवार मारी. ह्या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भोव पवित्र रोजायेचे राणये, आमचे पासून माग. क्रिस्ताच्यो भासावण्यो आमकां फावो जावच्या. प्रार्थुया. देवा, तुज्या एकल्याच पुतान आपल्या जिविता मरणां आनी पुनर्जिवंतपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकूट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मारयेचे भोव पवित्र रुजायेचे गूट आमी नियाळटा. तातूंत आटापलोलें आसा ताची देख घेवशी आनी भासायलोलें आसा तें आमकां मेळोशें कर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं, आमेन. शेवटाचें मागणें. देवाची भक्ती करून आपणाक मेळ्ळां तितल्यान मनशां दादोशी जातात जाल्यार देवाचे भक्तीन तांकां खरेपणी खूब गिरेस्त केल्यांत म्हणचें. तिमोतीक पयलें पत्र अवेस्वर 6:6. जेजू, तुजी भक्ती करून दर दिसा तुज्या बरेपणान आमी धादोशी जावंक आमकां तुजे कुरपेन भर. आमेन. Thank you for joining us on the Garden of Glory. If this message blessed you, please like, share and subscribe. Dev बरें करूं.